खबर आहा, एसआयआर चल्ला आनी ज्या तरेन झेडपीक आमकां मतां मेळ्ळी, आतां जे बीएलए थोडे एजंट जे बूक केल्ले आहा पार्ट्यांनी, it's very sad to see की जो मनीस आसा, जो मनीस घरान रावता, तांची नांवां डिलीट वता, स्पेशली मायनॉरिटींची. थोडे जे आमचे हिंदू वोटर आहा, तांची सुद्दां नांवां आसून सुद्दां हे बीएलए व्हरतात, बीएलओंक दितात आनी तांकां कंपल्शन करतात आनी नांवां डिलीट करा म्हूण सांगतात. आनी जशें बाय इलेक्शन जालें की मागीर they can challenge it म्हणटा. तर हें म्हाका समजना की बाय इलेक्शना खातीर आमची 1500 ते 2000 मतां डिलीट करपाचो प्रोसेस कोणें चालू केल्या. इतलो कसलो भंय काय म्हाका कळना. आनी दिसाक 10 10 फॉर्म, फॉर्म 7 हो लिटरली फॉर्म 7 व्हरून नांवां ऑनलायन करून डिलीट करपाचें काम चल्लां. नाजाल्यार पळयात, पार्टी अपॉयंटेड बीएलए व्हरून फॉर्म दितात अशे थोडे बीएलओ म्हाका मेळ्ळ्यात आनी we have recorded their conversations. They have told us they are ready to come open. आनी हांव तुमकां सांगता, जर ह्या बाय इलेक्शनाचो जो मेन फॉर्म येतलो, जे रोल येतले आनी त्या रोलान जर ही नांवां जाली, we will even go to the High Court and needed then will go to Supreme Court. हांव गोंयच्या सगल्या लॉयर्सांक रिक्वेस्ट करता की तुमी ह्या टायमार म्हाका फाटल्यान उबे रावात, कारण अशा तरेनी जर इलेक्शन प्रोसिजर जावपाक लागले जाल्यार फुडें डेमोक्रेसी म्हणटा ती गोंयांत उरपाची ना. हांव अख्ख्या गोंयांत जे एसआयआर चल्ल्यात, हांव सगल्यांक रिक्वेस्ट करता की आपल्या आपल्या वोटरांक, आपल्या आपल्या मनशांक डेमोक्रेटीक वेन वाचोवपाचो प्रयत्न करा, कारण जे वोटर तुमचे ना आनी जे वोटर तुमच्या बरोबर आसा, तुमच्या बरोबर आशिल्ल्या वोटरांची नांवां सरळ डिलीट जावपाक लागल्या आनी तांकां जाय ती नांवां उरतात. हांव कडपा बाणावले एक उदाहरण तुमकां एक 2 ते 6 दिसांक दितलो की थंय लोक रावनात, ते नेस्लेन काम करतात, ते उसगांव रावतात, तांची नांवां उरल्या. आनी आमी आतां एक एक स्टडी केल्या आनी आमी डोर टू डोर फाल्यां चालू करतले. कडपा बांदार ती नांवां उरल्या, पण आमचे लोक जे रावतात तांची नांवां डिलीट जाल्या. हेजे पुरावे तुमकां हांव येता त्या 15 दिसान पोंडा बचाओ अभियान हे नांवान सुरवात करतली. सो हांव सगल्या बीएलओंक सांगता, गव्हर्मेंटाच्या प्रेशराचेर करूं नाका. असोच आमचो एक पंच सस्पेंड केल्लो. आमी हायकोर्टान वचून तो पंचाक आयज पर्यंत पंच दवरलो. आमी ती केस जिखली. सो फाल्यां सस्पेन्शन हे बीएलओंक येतले, कोण मंत्र्यांक आनी कोण कावन्सिलरांक आनी कोण एजंटांक येवचे ना. सो ही जी नांवां आमची फॉर्म 7आच्या जो दुरुपयोग जाता, जो बीएलओचेर प्रेशर येता, जो मामलेदारांचेर प्रेशर येता की ते प्रेशर घेना की ते पार्ट्यांक खूश करपाक पळयतात, गव्हर्मेंटाक खूश करूंक पळयता, म्हाका दिसता ह्यो गजाली घडपाक जायना. We are strongly with the people of Ponda and we will see that such things don't happen. आनी तांचो इतलोच हेतू आसा, फॉर्म घेयात, अपलोड करा, डिलीट मारात, फॉर्म घ्या, अपलोड घ्या, डिलीट मारात. बाय इलेक्शन डिक्लेअर जावपाचें. So when should we challenge? When we'll get the right to challenge? हे सगळे करता सो that बाय इलेक्शनाक मतां कमी जाली, मेन मेन मतां आमची डिलीट मारली आनी मागीर आमकां चॅलेंज करता म्हणसर बाय इलेक्शन सोंपलें. But we have decided that we are starting the preparation now itself. आमकां जेन्ना म्हाका 14 फेब्रुवारी कितें तरी सगळे येतले आनी ते आयले की फॉर्माचो रोल घेवन आमी एकान एक मतां पळोवन, if needed, we will go to the court.